हर घर तिरंगा म्हणटा ते बेस्टे पब्लिसिटी खातीर करनासतना तो आमच्या मनात आसूंक जाय. सरकार हर घर तिरंगा म्हणटा मात तिसवाडी मामलेदार कार्यालया मुखार जे तिरंगा ध्वज उबारता थंय सरभोंवतणी सामकी हळशीक जाल्या. आपुणें संबंधात उपजिल्लोधिकाऱ्याक सांगतलो आनी ताचे कडल्यान जायना जाल्यार आमी हांगाची नितळसाण करतले म्हूण विजय भिके उलयले. बेस्टे एक दीस जमले आनी ध्वजारोहण केलें म्हूण जायना. दर एकल्याच्या मनात देशभक्ती आनी तिरंग्या विशीं मान सन्मान आसूंक जाय. आमचे तरणे पिळगेक एक शिकवण घालून दिवपाची गरज आसा तेन्ना भारत देश मुखार वतलो म्हणून ते मुखार उलयले. त्या 15 तारखेर म्हाका दिसता स्वातंत्र जे आमचे 75 आसा इंडपेंडन्स डे आनी त्या इंडपेंडन्स डे खातीर जेणी जेणी रक्तदान आपलें दिलां त्या स्वातंत्र सैनिकांनी तांकां पयलीं नमन करता आनी आमची ड्युटी जाता. प्रत्येक नागरिकाची ड्युटी जाता आनी सरकाराची स्पेशली ड्युटी जाता की आमचो जो ध्वज आसा त्या ध्वजाचे मान सन्मान तेचो रिस्पेक्ट आमी दवरपाक जाय. तो रिस्पेक्ट घरांत दवरपाक जाय, आमच्या काळजांत दवरपाक जाय, जावं अशी जी आमची संस्था आहा जे पब्लीक ग्रिव्हन्सीस घेता तेंच्यांनी आपले एग्जाम्पल दिवपाक जाय. पयलीं आयज आमी पळयता की डेप्युटी कलेक्टर बार्देसच्या हजारांनी लोक येतात, हजारांनी हे येतात, पण आयज आमी पळयता की फ्लॅग लावंक जाय म्हणून आमकां लायतात. आयज तो फ्लॅगाचे कितें जाला तें पळयात तुमी. सेकेंड थींग, तेच्या सरावंडींग आसा एरिया ती क्लीन नासता आनी आमी आयज म्हणटा की घर घर आमचो फ्लॅग लावचो म्हणून. जेन्ना घर घर फ्लॅग लावचो हो फक्त पब्लिसिटी खातीर जावंक जायना, तो आपल्या काळजांत आसपाक जाय आनी नेशनाचो प्रायड हो आमचो प्रायड, तेचो रिस्पेक्ट तो आमचो रिस्पेक्ट. आनी आयज हांगर आमी फाल्यां समज फाल्यां हांगा इंडिपेंडंट डे साजरो जातलो आनी कितें जातलें 10 मिनटान सगळें करतात वयतात, पण भुरगीं जीं आसात जीं आमचे जनरेशन आसा तांकां कळपाक जाय की ह्या फ्लॅगाची किंमत कितें. जेन्ना ह्या फ्लॅगाची किंमत कळटली पळय तेन्ना आमचे जनरेशन आमचो देश वयर सरतलो. आयज आमी पळयता की कॉमनवेल्थ गेमींग जावं हे ते फ्लॅग लावन तेणी कितलेशे स्पोर्ट्समॅन आसा ते म्हणटा आमी गोल्ड मॅडल जिखता ह्या फ्लॅगा खातीर, गोल्ड मॅडल जिखता आमी ह्या देशा खातीर. बाकीचे जे एवॉर्ड्स आसा ते सेपरेट. पण अशा हेचेर हांव आतां डेप्युटी कलेक्टराक फोन मारून सांगता की आतां कितें जाल्लें आसा तुमी फाल्यांच्या न्हू आयच्या दिसा तुमी क्लीन करा, नाजाल्यार हांव आमची टीम घेवन आमी क्लीन करतले. हांगा येवन तुमकां हांव फाल्यां सगळें क्लीन दिसतलें ह्या म्हाज्या हे आसा. सो फाल्यां 10 पर्यंत जर एक क्लीन जावना तुमच्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ही गजाल प्रेसान, ही गजाल प्रेसान आमकां हेच्या हाजेर आमीच हांगा चलताना आमच्या लक्षांत वचना ही बरी गजाल. आमी आमची मिस्टेक मानता, आमचो सोशल वर्क पॉलिटिशनाक सुद्दां आमी मानता की आमी असले पळयना. घर घर तिरंगा ह्या मानता हे घर घर तिरंगा म्हाका दिसता हे 75 वर्सां जाल्या म्हणून आसूंक जायना, हे तेच आसपाक जाय. ही आतां कितें 75 वर्सां हांकां मेळ्या कळ्ळें ते कितें तरी आपले इश्यूज आसा पळय देशाचे ते डायवर्ट खंय तरी करपाक जाय. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर म्हापशें.